प्रितीच्या भावान भयणो, आयच्या पयल्या वचपांत भाग्यवान पावलो एफेसकारांक बरयल्ले चिटींत आमकां उगडास करता की आमी आमचो भावार्थ धर्मदुतांच्या भावार्थाचेर आदारलेलो आसा. जेजून आपल्या धर्मदुतांक आपले शिकवणी वरवीं आनी आपल्या भावार्थ आपल्या धर्मदुतांच्या हातीन दिल्लो तोच भावार्थ आमकां ताणें दिल्लो आसा. आनी कशे परी आमी हो भावार्थ गोट करचो आनी हो कशे परी आमी ह्या भावार्थान जेजूच्या पावलांनी चलूंक आज भाग्यवान पावलो आमकां आपयता. म्हणटूच आमी आत्म्या उद्देशी पवित्र सभेचे एक सांदे जावन आसात. आमी दुसरी कुशीक अशी मनशां न्हू, पूण आमी आख्या पवित्र सभेचे एक सांदो जावन आसा. अशेंच आज भाग्यवान पावलो आमकां उगडास करता. आयज लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू मागण्या करूंक दोंगरार वता आनी हें आमकां दाखोवंक सोदता की मागण्याचो कितलें म्हत्व आसा तें. जेजू देव जावन आपल्या देवा बापा लागीं मागणें करूंक वता, कित्याक तो जाणा एक बरें व्हडलें थाराव तो घेवचो आसा, एक व्हड डिसिजन तो घेवचो आसा. आपल्या शिसां मदलें तो आपल्या 12 धर्मदुतांक विचून काडचें आसा आनी तांच्या हातान तो सर्गीचें राज परगटपाचें काम दिवचो आसा म्हणून. आनी ताकाच लागून तो देवा बापाची मदत घेता. मोगाच्या भावान भयणो, हें आमकां दाखोवंक सोदता की आमी जेन्ना आमच्या जिवितांत कसलो थाराव घेवंक सोदता, कसलो डिसिजन करूंक सोदता बरें म्हत्वाचें, तेन्ना आमी तें देवा लागीं व्हरूंक आज जेजू आमकां आपयता. आनी मागीर आमी पळयता जेजू आपल्या शिसां मदले 12 आपोस्लांक विचून काडटा. मोगाच्या भावान भयणो, शिसां मदें आनी आपोस्ल वो धर्मदुतां मदें जायतो फरक आसा. एक शीस जावन आसा जो आपल्या गुरुचीचो पाटलाव करता आनी ताचे कडल्यान शिकता तोच, पूण एक धर्मदूत जावन आसा तो ताका धाडून दिल्लो तोच, म्हणजे देवाचें राज परगटूंक आनी देवाचें राज परगटूंक कशें भाशेन ताच्या जिवितांतल्यान एक गोवायकी जावन धाडलेलो तोच एक धर्मदूत. मोगाच्या भावान भयणो, जायते शीस आसले जेजूचे, पूण ह्या शिसां मदलें जेजू आज 12 शिसांक आपोवन काडटा. आनी हाचेरूच आमकांय तो ताणें विचून काडलेलीं आसात. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्ती भाव भयणी जेजूची पाटलावदारां जेजूची गोवाय जावंक आमकां आपयल्यांत. आनी पयल्या वचपान आमी आयकलां तेच भाशेन आमचो भावार्थ हे धर्मदुतांच्या भावार्थाचेर थारायलेलो आसा. आमचें आपोवणें क्रिस्ती जिवीत धर्मदुतांच्या भावार्थाचेर आटारलेलें आसा. देखून आमी आमचें जिवीत जेजूच्या मार्गान चलूंक, जेजूच्या मार्गांनीच आमी आमचें जिवीत सारूंक आयज आमी भाग्यवंत सिमांव आनी जुदासाचें परब समरता आसतना तांचेच भाशेन आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आनी एक खरें क्रिस्ती गोवाय जावंक आमी आमचें जिवीत जेजूच्या हातान समर्पुया.